हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर हांव जेन्ना खंयचोय इशू घेता तेन्ना तो इशू सॉल्व जावपाचो म्हणून म्हाजो प्रयत्न आसता आनी तो इशू सॉल्व करपाक हांव बायट्स दिता, कवितेच्या मार्फत रिक्वेस्ट करता, तरेतरेच्या पद्दतीन रिक्वेस्ट करता, म्हाजे कडेन जाता ते प्रमाणे करता। आतां थोड्यांक म्हाजें आवडटा, थोड्यांक म्हाजें आवडना, कित्याक सगळेच लोक सारके आसा पळय। ही 5 बोटां, ही 5य बोटां सारकी ना न्हू, कितें खंयचे ल्हान आहा खंयचे मोठे आहा। तशेंच थोड्या लोकांचे विचार बारीक आसता, विचार मोठे आसता, विचार बरे आसता, विचार वायट आसता। सो हांवें काल जेन्ना सांग्याच्या पुलाचेर कविता बरयली तेन्ना थोड्या जाणांक ती आवडली, थोड्या जाणांक ती आवडोंक ना। म्हाजेर टिकाय जाली आनी सोशल मिडियाचेर टिका जाली। म्हाका कांयच वायट दिसोंक ना पळय, हांव सगळें स्पोर्टिंगली घेता आनी फुडें जे आमदार आसात, राजकारणी आहा, तेंच्यांनी हें स्पोर्टिंगली घेवपाचें। दीस इज नथींग पर्सनल कांयच ना। सगळ्या लोकांचो मुद्दो तो म्हणून रेज करचो पडटा। तुमी पॉलिटिशियन म्हणून काम करता, आमी एक्टिविस्ट म्हणून काम करता। आयज ऑपोजिशन सारकें ना, ऑपोजिशन उलयना, ऑपोजिशन आमदार वोगी बसले म्हणून एक्टिविस्टांक उलोवचें पडटा न्हू। म्हणून हांव प्रयत्न करता की म्हाज्या काव्याच्या माध्यमांतसून, एक्टिविजमाच्या माध्यमांतसून, सोशल मिडियासून हे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता जाल्यार प्रयत्न करया। जालें जाल्यार बरें आसा, तुमी आयकलें जाल्यार बरें आसा, ना जाल्यार आमी कितें करूंक शकता? आमी तुमकां गाळी मारपाक शकता? ना, गाळी मारप म्हटल्यार बरें न्हू। म्हाज्या आवय बाबायन म्हाका तें शिकोवंक ना। ओके, सो काल जी हांवें कविता बरयल्ली ती मातशी खंय ना खंय राजकारण्यांक लागली। ओके, आनी तेंच्यांनी म्हाजी स्तुती केली, पूण विचित्र पद्दतीन स्तुती केली। तेचेर हांवें एक बारीकशी कविता बरयल्या, ती कविता हांव तुमकां वाचून दाखयता। कवितेचें नांव आसा परिणाम सांग्याचे पूल कवितेचो। परिणाम सांग्याचो पूल कवितेचो। सांगे पूल कंप्लीट जायना म्हणून कविता बरयली। मेशू डिकोस्टा कावन्सिलराची बायट आयकली। कितलींच वर्सां जालीं पुलाची लोकांनी वाट पळयली। पूल कंप्लीट जायना म्हणून जनता उलयली, पूल कंप्लीट जायना म्हणून जनता उलयली। कविता आयकून सरकारी मंडळी पुलार पावली। सगळ्यांनी मेळून पुलाची पाहणी केली। आमदारान मिडियाक बायट दिली। विचित्र पद्दतीन म्हजे कवितेची स्तुती केली। कविता म्हणून कामां जायना म्हजेर टिका केली। कविता म्हणून कामां जायना म्हजेर टिका केली। जे जाग्यार सरकार चुकता, जे जाग्यार सरकार कामां रगडटा, जे जाग्यार राजकारणी चुकता तेन्ना एक्टिविस्ट उलयता, सरकाराक काम करपाक भाग पाडटा। करिना जाल्यार कोण बॉब मारता। हांव हालीं काव्याच्या मार्फत निशेध करता। हांव हालीं काव्याच्या मार्फत निशेध करता। कितें हांव वायट करता, कितें हांव वायट करता, कितें म्हाजें चुकता। न्हिदलेल्या राजकारण्यांक जागे करपाचो प्रयत्न करता। जो जो चुकता तेचेर उलयता। हांव चुकलो जाल्यार हांव माफी सुद्दां मागता। हांव चुकलो जाल्यार हांव माफी सुद्दां मागता। प्रामाणीकपणान म्हजें काम करता। प्रामाणीकपणान म्हजें काम करता। एक अंधभक्त म्हजेर कमेंट करता, विचारता। एक अंधभक्त म्हाजेर कमेंट करता, विचारता। तो विचारता, रस्त्यार रावन रे कित्याक कविता म्हणटा। रस्त्यार रावन रे कित्याक कविता म्हणटा। रवींद्र भवन बूक कर म्हणटा। कविता खंय रवींद्र भवनान म्हणपाचें आसता। अरे भाई, म्हाजे कविता रवींद्र भवनान न्हू, ते उगड्या वातावरणान आयकोपाक बरें दिसता। म्हाजे कविता रवींद्र भवनान न्हू, ते उगड्या वातावरणान आयकपाक बरें दिसता। म्हाजे कविता गोंयच्या सत्य घटनेचेर आसता। म्हाजे कविता गोंयच्या सत्य घटनेचेर आसता। म्हाका कोणाचें मन दुखोवपाचें नासता। कोणाचें बरें जावनी हो म्हाजो विचार आसता। म्हाज्या उलोवण्यान सदांच सत्य आसता। देवाक भिवून हांव कामां करता। कामां जालीं जाल्यार मनाक म्हाज्या बरें दिसता। कामां जालीं जाल्यार मनाक म्हाज्या बरें दिसता। काव्याच्या माध्यमांतसून काम करता। क्रांतिकाऱ्या सारको वावर करता। फुडल्या पिळगेक बरें गोंय दिवपाक सोदता। आमी जें सूख भोगलां तेंच सूख तेंकां दिवपाक सोदता। फुडल्या पिळगेक बरें गोंय दिवपाक सोदता। आमी जें सूख भोगलां तेंच सूख फुडल्या पिळगेक दिवपाक सोदता। अरे, डेव्हलपमेंटाच्या नांवान कितले स्कॅम जाता म्हणून उलोवपाचें पडटा। चीप क्वॉलिटीचें काम जाता म्हणून उलोवपाचें पडटा। सांगे पुलाची कामां रगडटा म्हणून उलोवपाचें पडटा। देवळां मोडटा म्हणून उलोवपाचें पडटा। पर्यावरण नश्ट करता म्हणून उलोवपाचें पडटा। आमी उलयता ते अंधभक्तांक वायट दिसता, मागीर ते आमकां थोमणे मारता। खऱ्या अर्थान आयज अंधभक्ता खातीर गोंयची वाट लागता। आमी उलयता ते अंधभक्तांक वायट दिसता, मागीर ते आमकां थोमणे मारता, पूण खऱ्या अर्थान आयज अंधभक्तांक खातीर गोंयची वाट लागता। अरे कसो वगीर हांव, अरे कसो वगीर हांव, मायनींग डिपेंडंट काबार जाले। सांगे, सांवाड्डे, बिचोले, सांखळेचे लोक बँकरप्ट जाले। कामां ना म्हणून टेन्शनान लोक मेले। आसा ते काम केन्ना चालू जाता म्हणून आशेन रावले। सरकारान ह्या लोकां खातीर कितें केलें?
सरकारान ह्या लोकां खातीर कितें केलें आजून मेरेन ते आशेन रावले काम चालू जातलें म्हणून, पूण सरकारान ह्या लोकां खातीर कितें केलें. चड उलयना, म्हाजे कडेन टायम ना. चड उलयना, म्हाजे कडेन टायम ना. म्हाज्या कवितेचो एकूच मुद्दो आसलो, राजकारण्यांक जागो करपाचो आसलो. मुद्दो म्हाजो सफल जालो. बरें दिसलें राजकारणी पुलार पावलो, पुलार भेट दिवपाक पावलो. बरें दिसलें राजकारणी जागो जालो, पुलार भेट दिवपाक पावलो. शंकर पळोवजी खूश जालो. राजकारणी पुलार भेट दिवपाक पावलो म्हणून शंकर पळोवजी खूश जालो. आतां आशा धरता तो पूल जाता तितले बेगीन कंप्लीट जातलो. आतां आशा धरता तो पूल जाता तितले बेगीन कंप्लीट जातलो. देव बरें करूं. वायट मानून घेवं नाका. हांव कोणाक वायट म्हणिना. कामां हांव म्हाज्या पद्दतीन करतलो. एक्टिविजम हांव म्हाज्या पद्दतीन करतलो. कोणी म्हाका शिकोवपाची गरज ना. देव बरें करूं.